Welcome back to In Goa News. Azad Maidan, located in the heart of Panjim, is facing severe neglect, with uprooted fencing pillars and no safety measures in place. Locals have expressed concern over the potential hazards, urging authorities to take immediate action to maintain the area and ensure public safety. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमचें गोंय 1961 मुक्त जालें. बऱ्याच सुटके झुजाऱ्यांनी बलिदान केलें आनी म्हणूनच मुक्ती लढ्यातल्या हुतात्म्यांक श्रद्धांजली बरोबरूच आदरांजली ओंपपाक आझाद मैदानाचेर हुतात्मा स्मारकाची निर्मिती जाली. ह्या पणजेच्या आझाद मैदानाचें सुशोभीकरण दिवंगत संरक्षण मंत्री मनोहरभाई पर्रीकर आनी मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांचे हस्तुकी 2016-17 ह्या काळांत जालें. आझाद मैदानाचें सुशोभीकरण उत्तम जालें, पूण कांय वर्सांनी पळोवपाक खंत भोगता ती म्हळ्यार हांगासल्ल्यो गेटी आनी कांय खांबे मोडून तुटून पडल्या. मेंटेनन्साचे 3-13 वाजलेले आमी पळयता. ह्या मैदानाचे दर वर्सा शेकड्याच्या आसपास कार्यावळी तशेंच सरकारी इव्हेंट मनयल्ले वता. लिडरांची भाशणां सणासुदीच्या दिसांनी प्रोग्राम जाता. मुख्यतः जुनाच्या 18वेर तर क्रांती दीस व्हडा दबाज्यान मुखेलमंत्री हेर मंत्र्यांच्या सांगातान हजेरी लावन मनयता. हुतात्म्यांक मानवंदना दिली वता. एक्टिविस्ट हांगासर आपले विचार आनी मनोगत तशेंच अन्याया विरुद्ध आपली भडास उलोवन दाखयतात. पूण इतलें सगळें जावन लेगीत ह्या मोडतोडीचेर कोणाचेंच लक्ष वचना. हे बांदकामाचे खांबे भेगो वचून लवणल्ल्या केन्ना काय कोणाचेर पडपाक शकता, पूण निदान डागडुजी किंवा कसलेच सेफ्टी मेजर्स घेतलेले आमच्या नजरेक येना. गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी दोळ्यार हात काडून रावल्या. गोंय राज्यांत ल्हान व्हड नवनवीन प्रोजेक्ट उबे रावतात, पूण आदल्या कामाचें मेंटेनन्स झिरो जावन रावला. हें अशें कित्याक असोच प्रश्न उप्रासता. तेन्ना गोंयच्या मानादीक विचारवंतांनी हाची वासपूस करप गरजेचें आसा. देव बरें करूं.